हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय सगळीं? आयज न्ही हांव तुमकां कितें इचाता सारकी जाल्यार म्हाका तुमी मागीर कमेंट करूया, ओके? चय, एक चेडवा मोदें आनी एक सुनये मोदें लोक जाय डिफरन्स कोता न्ही, तें कित्याक? म्हाका खबर ना. हांवें चोयलां जायत कडेन एक सुनये मोदें आनी एक चेडवा मोदें लोक डिफरन्स कोता. जेन्ना सून आपल्यागे घोवा एक कोणाची सून आपल्यागे घोवा कितें सांगोता न्ही आनी तेगे घोव जेन्ना तें आयकोता न्ही, सासमांयक सासपायक वो तेगे नोंडांक सगळ्यांक राग येता घरां आहाय तेंकां. आनी मागीर म्हणटाय की हय तो तेका आतां बायल मेळ न्ही, तो बायलेगे आयकोता. आनी तेंच तेंगे जावयान चेडवागे आयकिल जाल्यार ती कितें म्हणटाय, चोय काय बरें घोव तो चोय तेगेलो, काय बरें घोव तो चोय तेगेलो. सगळें रोखडें आपल्या बायलेगे आयकोता, बायले कांय म्हणूंक वचना अशें म्हणटाय. हें अशें करून कित्याक? तुगे चेडो दुसऱ्यागे घोव न्ही, तेण आपल्या बायलेगे आयकोनाका. तेणें तेका साखरामेत जोडून हाडलें न्ही घरांत, सो तेणें आपल्या बायलेगे आयकोंकू जाय. जे पोरी तुगे चेडवागे घोव आपल्यागे बायलेगे आयकोता ते पोरी तुगे चेड आपल्या बायलेगे आयकोत न्ही. मागीर आमी कितें म्हणटाय, हय तें घरां काजार जायन येयलें आनी सगळो दुस्पट गायलो, तेका देख आहा, तेका रीत आहा, बरो घरा पिडार केलो आनी अशें तशें सगळें उलयताय. पूण आपल्यागे चेडवा कोण सांगना. आपल्यागे चेडवा कोण कितें म्हणपा 100 पाटी चिंतिता. आपल्यागे चेडूं घोवाको झगडी करून पासून येयलें जाल्यार ना वय घोवागे चूक न्ही ती घोवागे चूक. घोवान तेका तेशें कोन्न म्हणपाचें, घोवान तेशें कोन्न करपाचें अशें म्हणटाय. आनी तीच चूक सुनयेन केली जाल्यार आनी तेंच सुनयेन केलें जाल्यार तेका देख आहा, घोवाको उलोवपा तेका रीत आहा, तेगे मायन पायन तेका रीत शिकयल्या, तेका देख कांय शिकयलें ना. माय पायचें वयताय रोखडें. पूण आपल्यागे चेडवाक तिची रीत देख दिवपाक कोणाको जायना. सुनाचे रोखडी वयताय. सुनयेन आपल्यागे चेड्या शिकयलें, सुनयेगे आयकोन तेणें अशें केलें तेशें केलें, हें सारकें न्ही. सारकें वो ना. आमगे गोंय हें घडटा.